समज आयज अशें आयकलें की इंटरनॅशनल क्रिकेट इंडियन टिमीचो प्लेयर यशस्वी जयस्वालाक तुमी गोवा टिमीन आपयलेलो आसा म्हणजे कितें एक्झॅक्टली सांगचे? गुड इवनिंग सगळ्यांक. मेन म्हळ्यार कितें जालें, आमी गोंयची क्रिकेट वाडोवपा लागून आनी आमी मुद्दम यशस्वी जगवार आमी कमिटी मेंबरांनी जावं आमी GCA मारपा ताका एप्रोच केलो आनी तेणें आमची पळय आमी तेमकां तेजे कडेन जी मागणी एक आपयलो ताका गोंया खातीर, तेणें आमचें तें एक्सेप्ट केलें आनी तेणें आमकां आपूण गोंया खातीर खेळटा म्हणून आमकां उतर केलें. म्हणटकीर त्या बाबतींत ताका आमी गोंया खातीर खेळोन ताका आमी आमची टीम लीड करपा खातीर तेजी जबाबदारी दिला आनी ताका सांगलां आनीकूय पळय तूं आमचे खातीर कितें गोंया खातीर करपाक सोदता आनी आमी करया, आमी विथ मॅनेजींग कमिटी आनी आमी बरोबर एक एकूण डिसिजन घेवन आमी फुडें व्हरया आनी क्रिकेट टीम तयार करया. सो ह्या सीझन येता त्या सिजनाक लीड करतलो? हय, येता त्या सिजन तो लीड करतलो. ओके. सेकंड थिंग, फर्स्ट टायम म्हाका दिसता हिस्ट्रीन म्हणल्यार अशी पिंक बॉल तुमी इनिशिएटीव घेतलेला स्टार्ट केलेला आसा. हो कॉन्सेप्ट कसो? हो कॉन्सेप्ट मागीर ग्रँड मॅकडॉनाल्ड आपल्या जे मिसेस कॅन्सरा पेशंट आसली ताका लागून तेणी एक अवेरनेसा लागून तेणी एक हे केल्लें पिंक बॉलाचें. तेन्ना आमी अशी डिसायड केल्लें की आमी एक पिंक बॉल करतले, पूण हांव सेक्रेटरी रिसेंटली जाल्ले कारणान हांव फुल्ल टुर्नामेंट आनी कॅन्सर अवेरनेस एक प्रोग्राम करूंक शकलो ना, कळ्ळें. पूण आतां कितें आसा, एक फायनल तरी खेळयल्या, पूण फुडल्या वर्सा आमी खरेंच एक कॅन्सराचो अवेरनेस आमी हे करतले आनी तेजे बाबतींत तेणी जो पळय तेगे आयडियाज आसा त्यो लोकां खातीर पावोवपाचें आमी काम करतले. ओके. आनी एज अ GCA सेक्रेटरी हाव आर यू गोईंग? तुमचो न्यू पोजिशन कशें पळयता तुमी? पळय हांव जाल्यार एक 15 दीस जाला. आतां तेजेर आन्सर तुमी दिवपाचें की हांव कशें करता तें. हें म्हाजे कडच्यान कशें जातलें, तुमचे कडच्यान म्हाका आन्सर मेळपा जाय बाबा आमी GCA फुडें कशी व्हरता आनी फुडें कशें व्हरतले तें. कळ्ळें पळय, हे जे आमकां GCA व्हरता चेतन देसायाचें आमकां ब्लेसिंग आसा आनी तशें आमकां आमचो जॉयंट सेक्रेटरी रोहन देसाय BCCI जाल्ल्यान तेजेय हेल्प आमकां जातलें, कशें. आनी आमचे प्रेसिडेंट जावं सेक्रेटरी, जॉयंट सेक्रेटरी, ट्रेजरर सगळे आमचे बरोबर आसा आनी आमी बरोबर रावन काम करतले. ओके. रुपेश बाब, एज अ GCA सेक्रेटरी आतां जो सांबाळ्ळो जाल्यार कॉर्डिनेशन तुमचं कशें आसा आनी हाव इट इज गोईंग ऑन? एक्सलंट. सो आमचो आतां सेक्रेटरी जेन्ना त्यांनी हातीन घेतला, एक बरी गजाल सगळे जाल्ले आसा. दिस इज तेजो सुद्धा एक वन ऑफ द खरीच बरी इनिशिएटीव आसा. यशस्वी जयस्वाल असो प्रेझेंट टेस्ट प्लेयर म्हाका दिसता वर्ल्डाक सध्या तो 4th आसा आनी तो आमकां खेळटा एक बऱ्यांतले बरी आनी आमचे गोंयकाराची आमचे गोंयचे प्लेयरांकूय सुद्धा एक तांकां एक बरें ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली तेज्या वांगडा खेळपाक आनी ते खंय तरी तेंचो सुद्धा लेवल खंय तरी वाडटलो. ओके. इवन ऑन दिस पिंक बॉल पिंक बॉलाची एक्चुअली आता सेक्रेटरीन सांगल्या भशेन इट इज अ अवेरनेस फॉर अ कॅन्सर, ब्रेस्ट कॅन्सर. सो नाव आमी आतां हो जेन्ना आमचो GPL गोवा प्रिमियर लीग जेन्ना आमी स्टार्ट केल्लो तेन्ना आमी चिंतलेले की ते फायनल आमी एक खरें बरें कितें तरी करतले म्हणून. सो वी थॉट लायक ऑफ गोईंग फॉर अ पिंक बॉल. आतां सांगपाक म्हणल्यार पिंक बॉल आजुनूय खंयच्याच स्टेटीन खेळिल्लो ना. एक आमची मॅच जाल्ली बिटवीन इंडिया वर्सीस बांगलादेश इन कोलकाता जाल्ली. सो तेजे उपरांत आमी स्टेट लेवल आमी दिसता हिस्ट्री केल्ली आसा इन गोंयान की फर्स्ट टायम पिंक बॉल स्टेट लेवलीचेर खेळ्ळो आनी खरोच तो आयज सारको सक्सेसफूल जाल्लो आसा.